गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली, एकदम मस्त मजेत अशी. आम्ही बी बरी आसा एकदम मस्त अशी. तर आयज आसा मंडे, सोमार आयज आणि सकाळची न्ही 10:18 म्हटल्यार 10:15-10:20 सुमार जाल्ली आसा. तर तुम्ही म्हणटली आयज सकाळी सकाळ फुडें खंय भोंवपाक वयता काय म्हणून. तर ना, आयज भोंवपाक न्ही बट वयता. एक्चुअली न्ही आमकां फाल्यां एक लग्न आसा, म्हळ्यार वेडिंग जें आसा पळय न्हू तें अटेंड करपाचें आसा सावड्ड्या. सो आयज हळद फाल्यां वेडिंग, तेका लागून आयज घरा कडल्यान भायर सरल्या. प्लॅन मातसो सुद्दां नाशिल्लो आयच्या दिसा भायर सरपाचो. एक्चुअली आमी अशें चिंतलेलें की फाल्यां लग्न न्ही, लग्न जें आसा पळय तें फोंडा. सो फाल्यां आमी हांगच्यान घरा कडल्यान भायर सरून रेडी जावन भायल्या भायर लग्नाक वयतलीं आनी मागीर येताना सावड्ड्या वचून रावून मागीर नेक्स्ट डे बुधवाराक येतलीं अशें. म्हणल्यार फाल्यां मंगळाराक लग्न. बट राती मागीर अशें करून उलयता मान फोन केल्लो. मान म्हटलें की हळडी वचना जाल्यार सुद्दां यो, हांगच्यान तुका लागीं पडटलें न्ही, म्हळ्यार सावड्ड्या सांजे आसा पळय तें लागीं पडटलें. हांगच्यान तूं कितले सकाळ फुडें रेडी जातलें आनी कितले सकाळ फुडें भायर सरून हें करून गडबड जातली न्ही. सावड्ड्याच्यान म्हळ्यार मातशें लागीं फोंड्यांनी सुसेगाद जातलें अशें म्हणून. आनी लग्न जें आसा पळय तें बेगीन आसा, 11-11:15 मुहूर्त समथींग. सो मागीर हेजे कडेन अशें डिस्कशन जालें. बट राती असो प्लॅन बी जालो ना. सकाळ फुडें हो म्हणपाक लागलो आपल्याक बीन थोडेशेच हांगा काणकोण काम आसा, सो तें करया आनी मागीर या अशें म्हणून सावड्ड्या वचपाक. कित्याक की खरेंच पळोवपाक गेल्यार गडबड जातली सकाळ फुडें, मागीर सगळे घरांतले हे ते जायना न्ही अशें म्हणून. मागीर सकाळ फुडें आतां उठून बेगीन सगळी गडबडीन अशी तयारी केली. एक्चुअली म्हाजें तर तुमकां खबरच आसा, म्हाजें कितें जें आसता पळय तें ऑलरेडी सगळें अशें करून प्री प्लॅन आसता ती. सो तेका लागून अशें साडी बी जी आसा पळय ती मायंडान आशिल्ली, रेडी आशिल्ली, काडून बीन दवरलेली हांवें भायर. सो ते सगळे बॅगान पॅक केले, थोडेशे एक्सेसरीज हे तेजे कितें जालें ते पॅक केले. सकाळ फुडें आतां गडबडीन घरांतलें सगळें केलें, ब्रेकफास्ट, क्लिनींग हे ते खंय भायर सरता म्हणटकीर आनी मातशें एक्स्ट्राज कितें आसता न्ही करपाचें, सो तें सगळें केलें. आनी आतां पळय भायर सरल्या. सकाळीं 7 उठून लागलेली, म्हळ्यार अशें हें करपाक, हें कर तें कर अशें करून. सो आयन बियन कांय केलें ना, तें घरा वचून करतलें. सो गडबडीन सगळें केलें आनी आतां भायर सरल्या वचपाक. घरा कडेनच आसा, म्हाज्याच गांवान आसा पळय. सो हें देवूळ हांगा शिवनाथाचें. सो हो कोणा कडेन उलयता, आतां कोण मेळ्ळो तेका, सो तेका लागून रावलें मातशें. सो आतां भायर सरतलें. माक बी सांगून आशिल्लें येता म्हणून. सो जस्ट तिचो कॉल रिसीव केला आनी तिका सांगलें की येता म्हणून. ती आयज हळद न्ही, ती थंय गेल्ली आसा, सकाळीं गेल्ली. सो आमी मागीर काणकोण काम बीम करून वतलीं आनी पळोवया कशें कितें जाता तें. तुमच्या वांगडा जो कितें अपडेट आसा पळय तो शेअर करतलेच. आनी आतां एक्चुअली लग्न जें आसा पळय तें आमच्या वाड्यार, आमच्या ते सायडचें. आनी जेचें लग्न आसा पळय तें आमचें अशें क्लोज आसा. सो तेका लागून मुद्दम वतना इतले पयसुल्ल्यान त्या सायडीन लग्नाक बसप मोस्टली पॉसिबल जायना. पळय जालें रे, जालें असो वास येता. तू भायल्यान येयलो म्हणून दिसता. सो ओके चलो, सद्याक तर पयलीं हांगच्यान भायर सरतना मेळटा तुमकां. दोळ्यांक कितें गेलें म्हाज्या, गडबड ना, उदक गाडी गेट बंद करून येता तेन्ना. दनपारांनी 1:45 जाले, 1:45 रे. तर 1:45 जाले आनी हे पळय वयर कसो पावसान काळोख केला तो. मी 10:15 समथींग घरांतल्यान भायर सरलेली. सो सगळें काम जें करता म्हणलें न्ही इतले टायम जालो. सो आतां आमी घरा वचपाक भायर सरल्या, म्हळ्यार वचपाक वता आतां काणकोणच्यान भायर सरल्या. आनी भायर न्ही बारीक असो पावस पडपाक लागला. पळोवया पडटा, म्हाका दिसना पावस पडटलो असो. सो आनी हे कितें आंबे, कसले आमी ते मुसराद कशी ते आमी कशे सगळे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आसा जाय रे. आमी घोटां घेतली. घोटां आंबे तरी न्ही अशें करून इजिली खंय जाय न्ही जाल्यार इजिली मेळटा. घोटां कशी मेळना. आनी सगळ्याले एकूच तेंगेले फिक्स कितें रे 100 रुपयांक 10. खंयी घे, काणकोण मार्केटां घे काणकोण, किंवा हांगसर अशें करून घाटाचेर घे, खंय घेवन बेश्टी बसता पळय रोडा सायडीन बी थंय घे, खंयी घे 100 रुपयांक 10 घोटां जी आसा पळय दिता ती. हे ना तेंगेले युनियनाचे फिक्स केल्ले अशें दिसता न्हू रे. सो पावस पडपाक लागलो भायर, बारीक बारीक दाखयता तुमकां, बारीक असो पडटा.
बारीक असो पावस जसो पळय ना तो स्टार्ट जालो पडपाक. पडल्यार पुरो फाटल्यान सगळं म्हळ्यार मातसो मोठो आशिल्लो आतां हांगसर नात मरे पावस. आनी हे आमचे देवूळ गणपती. सकाळच्यान गाडयांनीच न्ही आमी भोंवत आसा. घरा कडेन गेल्ली बट मा नाशिल्ली सो ताका लागून घरा कडेन न्ही शूट करूं ना. आतां जाली सांजची 4:30 आनी बाजारां मातशें गेलें. मातशें काम आशिल्लें बाजारान. 1-2 कडेन तें काम केलें थोडेशें शॉपिंग आनी आतां आमी बाये फुडें वयता. खूब दीस जाले बाये फुडें वचूच नाशिल्लें आनी बाय बीन म्हळ्यार आमी जेन्ना घरा वता पळय तेन्ना बाय बी घरा येयत नाशिल्लें. सो काल काय पयर केन्ना गेल्लें खंय तेका हांव नाशिल्लें न्ही म्हणून आतां बाये फुड्यान केल्या. पावसान सकाळूक केला उदक आमकां लागलो वाटेर पावस येता तेन्ना मार्केटान. आतां मातसो थांबला पूण काळोख केल्लो आसा. आतां परत बाये फुड्यान वयता आनी परत न्ही बाये फुड्यान वयता आमी परत घरा वयतली. मा आत्तां येयल्या मान फोन केला. आमी घरांतल्यान भायर सरली तरी मा जी आसा पळय ती येवकूच नाशिल्ली. सो बाये फुडें पावली. कोण ना बाय आनी तेगे आजी दोगांय आसा खंय कोण ना. चल रे मामा म्हण आनी दी म्हण लजे वकल आनी जाय मामा खंय रे मामा खंय रे मामा आनी त्या आत्यान फोन हे बरें मरे आत्यान फोन करूं ना व्हिडिओ कॉल करूं ना ना रे करूं ना. डॅडू खंय गेलो डॅडू गेलो कामा हां सो सांजची न्ही आतां 6:30 जाली. आमी मार्केटा बी वचून येयली बाये फुड्यान वचून येयली. चड असो क्लिप जो आसा पळय न्हू तो कांय शूट करूं ना. बाये फुड्यान बी गेले ते मातशें एक अर्द वरान भितर येयली कित्याक हांगा वचपाक जाय आशिल्लें आनी पावस बी खूब पडपाक लागलेलो. सो आतां हांव रेडी जालां हळडीक वचपा खातीर. मा गेली भायर सरून. सो मा येयली परत दुसरी रेडी जाली आतां आनी म्हाज्या वांगडा परत वता. सो हांव आतां हळडी वयता आनीक हो वचना हो बसला हांगासर पडवला. हां जागो कोणसो घेवन आपल्याला बसला. सो हांव रेडी जालें बट घाम येता भरपूर स्वेटींग जालां. सो मा गेली भायर आनी आतां वयता. इफ सपोज पॉसिबल जालें कोण ना जाल्यार हांव शूट करतलें. मा सांगता म्हाका शूट करपा जाय खंय थंय पयलीं शूट करपा जाय. हांवें पॉसिबल जालें जाल्यार शूट करतलें कित्याक गर्दी बी आसा. लेट जालो खंय तांकां कपला लावपाक गे. सो चलो सिंपल साडी. ही साडी पयर केन्ना न्हेसलेली रे हांव चवथी न्हेसलें. चवथी इन सेन्स म्हागा चवथी न्हेसलेलें न्ही. हां तेंगे निनागे बी गेले तेन्ना न्हेसलेलें. सो आयज तीच साडी न्हेसला. कॉटन न्ही मातशें बरें जाता गरमेक म्हणून. सो चलो हायर कपला लावपाचो आनी हांव सो रातच्या हळडीक वचून न्ही थोडेशें म्हटल्यारच जितलें कितें पॉसिबल जाता पळय शूट करपाक सो तितलेंच न्ही हांगासर हांवें शूट केलां. सो ही हांगासर एजमानी आनी न्हवरो जो आसा पळय न्हू तो आनी ही तेची थोडीशी फॅमिली. लग्नाच्या घरान म्हणटा खूब गडबड आसता न्ही सो ताका लागून सगळ्यांक शूट करप पॉसिबल जायना. जितली कोण थंय त्या टायमार अवेलेबल आशिल्ली पळय तितल्यांचो एक क्लीप घेतलो
आनी ह्यो ज्यो हांगासर तुमी फांत्यो पळयता पळय न्हू त्यो भाभीन घातलेल्यो. जो न्हवरो आसा पळय न्हू तेजे मावशेले चेड्याल्या बायलेन ह्यो हांगासर फांती ज्यो आसा पळय त्यो घातलेल्यो. सो बऱ्यो हांगासर हेणी फांती घातलेल्यो. ह्यो ज्यो हांवें तुमकां दाखयता पळय ते थोडेशे बाकीच्यांनी बरे आनी वेगळे वेगळे डिझायनाच्यो फांत्यो ज्यो आसा पळय त्यो घातलेल्यो तिणें. ही जी हांगासर तुमकां दिसता पळय न्हू भाभी ती घालता आनी तेच्याच वांगडा न्ही ती ऑर्डर्स बी ज्यो आसा पळय न्हू त्यो घेता. म्हटल्यारच तुमकां जर सर्ट फांत्यो वरायटीज ऑफ फांत्यो जश्यो तुमकां पॅटर्न जाय जश्यो तुमकां जाय पळय न्हू त्या प्रमाणे ती घालून दिता. आनी बेबी शावर बी जे आसता पळय न्हू किंवा आमकां हळडीक जी आमी फुलाची ज्वेलरी करतात बेबी शावराक बीन सो ती सगळी फ्लावर ज्वेलरीज बीन ज्यो आसा पळय तेजी ती ऑर्डरी घेता. सो हांगासर थोडेशे कांय पिक्स आशिल्ले तिचे सो ते हांवें हांगासर तुमकां दाखोवपा खातीर अपलोड केल्ले आसा. सो तुमकां बी जर कोणाकय जाय न्ही जाल्यार तुमी कॉन्टेक्ट करपाक शकता. डिस्क्रिप्शन बॉक्सांनी तिजो हांव नंबर जो आसा पळय तो शेअर करता. ओके तुमकां जर कोणाकय जायो जाल्यार तुमी न्ही तिचे कडेन ऑर्डर करात. ती तुमकां ऑल ओवर गोवा खंयी न्ही ऑर्डर जी आसा पळय ती धाडून दितली. ओके सो हेच्या मुखार आनी हांवें चड कांय शूट केलें ना तर हेच्याच वांगडा आयचो हळडीचो व्हिडिओ जो आसा पळय तो हांगासरच एंड करता आनी मेळटा तुमकां सगळ्यांक नवे नवे व्हिडिओ घेवन फाल्यां सांजचे. तो मेरेन म्हाजे व्हिडिओज अशेंच पळयत रावात. व्हिडिओ आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसर नाका. नवे आसा चॅनलाचेर जाल्यार चॅनल बी सबस्क्रायब करा. चलात मेळया तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.